आमी मडगांव गेल्ली आमी फॅमिली. मडगांवच्यान येतना हांगा कित्याक गर्दी काय म्हणून पळोवपाक रावल जाल्यार एक स्कुटर पडून आसा आनी लोकांली गर्दी आसा. पळयत जाल्यार थंय एक्सिडेंट. आतां तो कोण म्हणून कळना म्हाका. ताका हातूंत घालून 108 घालून गेलो. कोण तो म्हाका अजून कळना. पूण एम्बुलन्स पयली येयली ती कितें जाली? ती पयली ती घेवन गेले म्हणटा ते लोक. ते म्हाका कांय खबर ना. कळ्ळें तुका. हांव येतकीर हांगा कांय नाशिल्लें. फक्त लोकांची गर्दी आशिल्ली आनी ती स्कुटर थंय पडून आशिल्ली आनी कांय ना. तर आमी कुडचडे काकोडा आनीक ह्या मेन रोडार आसा जो रोड कुडचडेच्यान सांगेर वयता आनीक ह्या रस्त्यार आमी वारंवार न्यूज केल्ले इन गोवान आनीक इन गोवान प्रत्येक न्यूज जी आसा ते सत्य दाखयले आसा. सत्य साहस हे आमी केल्ले आसा आनी दाखयल्ले आसा कशे पद्दतीन ह्या रस्त्यार एक्सिडेंट जाता. आतांच ह्या रातच्या टायमाचेर एक एक्सिडेंट जालो. जो चलत वयतालो ताका स्कुटर लागली आनी तो पडलो आनी तेजे पांयाक डॅमेज जाली. तेजे नंतर हांगा ताका 108 येयली. 108 येयले नंतर 108 हांगा बंद पडली. तेजे नंतर दुसरी 108 जी आसा ती आपोवपाक गेले आनीक 108 दुसरी येवन ताका कुडचडे काकोडाच्या हेल्थ सेंटराक व्हेलो आसा. पूण आमी पळयतात की सिवरेजी खातीर हांगा रस्तो खोडलेलो आनीक जो रस्तो आमी आतां जरी पळयलें जाल्यार इंटरनल रोड जे आसा ते हांगा डांबरीकरण जाल्लें आसा. पूण मेन रोड जो आसा कुडचडे आनीक सांगे वयता तो मेन रोड आजून हॉटमिक्स किंवा डांबरीकरण केलें ना किंवा प्रिमिक्स केलें ना. हेजे खातीर वारंवार एक्सिडेंट जाता आनीक जे एक्सिडेंट जाता ते पांये किंवा जीव वचपाचे अशें जातात. आतां जर तुमी पळयत जाल्यार कुडचडेचे पुलीस जे आसा तेंच्यांनी पंचनामो केल्लो आसा आनीक जो चलत वयतालो ताका मार लागलो आसा. तेजी चप्पल जी आसा ती चप्पलां हांगा रस्त्यार पडली आसा. तुमकां मुद्दम दाखयता. तुमी फाटल्यान पळयतले ही चप्पल जी आसा ते चप्पल तेजी पडले आसा जो चलत वयतालो तेजे. आनीक स्कुटरवालो जो आसा तो सांगेर वयतालो आनी सांगेर वयतना ताका ह्या कुणकुला लागून कट मारची पडली आनी ताका खंय तरी लागलो आनी तो पडलो. आतां एक प्रश्न निर्माण आसा. 108 जेन्ना एक्टीव आसा तेन्ना ह्यो 108 बंद कशी पडटा. आमी जेन्ना येयले हांगा तेन्ना 108 स्टार्ट जाले आनी तो हांगच्यान पळोवन गेलो सांग्यार गेल्लो आसा. म्हणटनीक जे रस्ते आसा ते सुरक्षीत मेळपाक जाय. लोकांक राहत ही मेळपाक जाय. ही वारंवार आमी गजाली ज्यो आसा तुमकां इन गोवाच्या माध्यमांत आमी दाखयता. ह्या रस्त्यार जवळ जवळ 17 ते 18 एक्सिडेंट जे जाल्ले आसा तितून भितर थोड्याचो जीवूय गेल्लो आसा. थोड्याचे हातपांय मोडलेले आसा. आनीक अशे पद्दतीन जेन्ना रस्ते आसा मुख्य रस्ते जे आसा जे महामार्ग जो आसा तो कंप्लीट करपाक जाय आसलो. पूण कंप्लीट करनासतना इंटरनल रोड जे आसा ते इंटरनल रोडाचें काम जाता. पूण हे रोड जे आसा ते हे रोड अशेंच पडलेले आसा. कोणकुलां किंवा ह्या जे आसा जे आमी म्हणटात की चेंबर जे आसा ते चेंबर सुद्दां ह्या पद्दतीन आसा की टायर जर गेलो जाल्यार ती गाडी सायडीन वयता आनी दुसरे गाडयाक लागता आनी एक्सिडेंट जाता. अशी परिस्थिती ही आसा कुडचडच्या महामार्गाची. आनीक हो जो आसा सुरळीत रस्तो जो आसा तो जावपाक जाय. आतां म्हणटात की हेल्मेट ही डबल सीट वयता तांकां दोगांकय हेल्मेट जाय म्हण. पूण रस्ते तुमचे पयलीं सरकारान हांगा सुरळीत करपाक जाय आनी तेन्नाच खंय तरी असले जे कायदे आसा तेन्ना कायदे लागू करपाक जाय. हांगा रस्तेच सारके ना आनी डबल हेल्मेट जे आसा ते लागू केल्ले आसा. सरकाराचो अजब कारभार जो आसा तो आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी कुडचड्यार जर पळयत जाल्यार कुडचड्याचे सगळे रस्ते जे आसा ते खराब जाल्ले आसा. लोकांचे सस्पेन्शन जी आसा गाडयांची ती खराब जाल्ली आसा. आनी अशे परिस्थितीन लोक जेन्ना वयता जे बायल मनीस जेन्ना वयता तेन्ना अशे अनेक अपघात जे आसा अपघाताचे सत्र जे आसा ते कुडचडे काकोडा ह्या रस्त्यार तुमकां पळोवपाक मेळटा. इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.